देवळाचे पहिले जर जायत इतिहास खूप मोठा असा. हे लोक हांगा रावले ते ह्याच देवांच्या आशीर्वादा खातीर आणि ह्या देवाची सेवा करपा खातीर. नाजाल्यार जेन्ना पोर्तुगीज आयले त्या वेळाचेर देवस्थानाक घेवन आमी रानां वनान आनी ह्या कर्नाटकाच्या बाउंड्रीचेर येवन राविल्ले लोक आयज जर तांकां काडून रिहॅबिलिटेट करून म्हूण आमी शहरी भागांत व्हरतात आनी सरकार तांकां जमीन दिता, त्यांची तयारी ना. म्हणूनच जेन्ना ह्या गांवांत भितर तांचें आसलेलें देवूळ जें आसा तें परत एक फावटी ब्युटिफाय करपाचें, म्हणजे ताचो परिसर ब्युटिफाय करपा खातीर हांव आयिल्लो. पण देवळान भितर वतकच पयलें आसा की देवूळ खूब जर्जर जाल्लें आसा. ताचें सगळें जे स्टील आसा तें करोडेड जाल्लें आसा आनी सिमीट पडटा. अशा स्थितीन भितर आमी भायल्यान प्लास्टरिंग करून ताचें कांय जावचें ना म्हणून हांवें एक निर्णय घेतिल्लो आसा की ह्या सार्वजनीक गांवांत भितर म्हजेंय कॉन्ट्रिब्युशन आनीक लोकांचेंय कॉन्ट्रिब्युशन एकठांय करून आनी जें ब्युटिफिकेशन जाय तें भायल्यान आमी करून देवस्थानाची पुनर्निर्मिती करपाची हो निर्णय ग्रामस्थां कडच्यान घेतला आसा. बरोबर आहा मरे? सगळ्यांनी आमी जिद्दीन, मेहनतीन, कश्टान आमचें श्रमदानय करपाचें. जे साहित्य लागता तें हांवें पुरवणी करपाची. जे बांदकाम आसा तें आमचें कशें तरी तांच्या पयशांतल्यान, श्रमदानांतल्यान जातलें आनी अशा रितीन 20-25 लाखाचें हे जें ल्हानशें टेम्पल आसा तें करपाचें आनी ताच्या नंतर हे फुडलें ब्युटिफिकेशन बी करपाचें अशें आमी आयज हांगा आयिल्ले कडेन अकस्मात निर्णय घेतलो. सगळे गांवचे लोक ताका सहमत आसात आनी गांवच्या लोकांनी तयारी दाखयले नंतर हांगा जें कितें मटेरियल लागतलें, जें स्टील आसतलें, सिमेंट आसतलें, फातर आसतलें, ही जबाबदारी म्हाजी. बांदपाचें आसतलें तें कॉन्ट्रॅक्टराचेर. तुमचे श्रम लागतले की बाकीचे जे कितें बांदकामा खातीर कितें लागतात तें तुमी सहाय्य करपाचें, श्रमदान करपाचें, जाणे करून हें जें देवस्थान आमी परत उबी करतात तें फुडल्या जनरेशना खातीर उरतलें. म्हणूनच खूब बरें दिसलें की जो गांव म्हाका 100% दिसता त्या गांवा खातीर 100% काम करप हें म्हजें कर्तव्य आसा. म्हणून आयज मुद्दाम जावन ह्या सगळ्या लोकांक बरें दिसलें. तुमी जर इतकी व्हडली गर्दी करून येना जर जाय जाल्यार हे विचार येयना. म्हणून खंयच्याय गांवांत अशी उदरगतीची कामां जाता तेन्ना लोकांनी एकठांय आयले जर जायत आमकांय एक हुरूप येता आनी काम करपाचे नवे संकल्पना, नवे संकल्प आमकां मुखार येतात. म्हणून हांव सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा.